Hey guys, good morning. Welcome to my new vlog. Guys, आता हांव रेडी जालां कामां वचपा. आतां आमगे प्रेयर बी जालें आनी आतां हांव दाखयता आतां हांव भायर सरतां वयता बसी कडेन. हांव काल पडलोलें न्ही तें रिलायन्स मार्टान तें आजून दुखोता गायज सगलें आंगू दुखोता हातूय उखलूंक जायना चोय अशें करून आयची क्लायमेट चोय ह्या भाशेन आहा ग्लुमी आहा बारीक बारीक पावस येता वयता ह्या भाशेन आहा चोय सदां भाशेनूय सकाळीचे दाखयता तुमकां मॉर्निंग व्यू. ओके, दीस इज मॉर्निंग व्यू हिंगाचे वयसान आनी मागीर सकाळी वचोन दाखयता. ओके, सो स्टे ट्यून गायज. सो गायज हांच्या आतां हांव सकाळी येयलां आनी आयज मातशें ब्रायट दिसता. पावसा दिसायन ऑगस्टा म्हयन्याचे आतां सकाळी येयलां हे भाशेन आहा. आयज थोडेशें ब्रायट अशें आहा मिन्स पावस पडोंक शकता केन्नाय क्लायमेट. ओके, आतां बस स्टॉपार वयता. स्कूल बस वयताय. आयचे दीस अशें कितें आहा चोय काळोख जाला आहा ग्लोमी. आतां सद्या तो पावस ना. कबूतर न्ही सगलीं हे स्पॅरोज आहाय न्हू तेंकां दाणायताय. मोदें एक दोन पावटी स्पॅरोज दिसती पडलोले चोय हिंगा आहाय थोडेशे ते कबुतरां भिवून धांवताय. न्ही हे झाडाचे आसताय ते पूण हिंगचे सगळीं कबूतर आहाय न्ही तेंकां फीड कोन्न नाकाय म्हळ्यार लोक फीड कोत्ताय तेंकां. लोकांक कितें सांगपाचें. ह्या भाशेन आहा आयचे दीस. सो गायज स्टे ट्यून. आतां वयता बस स्टॉपा कडेन आनी मागीर ऑफिसां वचोन एज युजल सदां भाशेन दाखयता तुमकां. ओके, सो गायज हेंचो आतां ऑफिसां पावले आनी आतां मुगे टेबल सेट करून आतां वर्क करून लागोला. आतां ती क्लिनींग चालू आहा ऑफिसां. ओके, सदां भाशेनूय आनी आयचोय पावस ना पूण ग्लुमी आहा केन्नाय पडोंक शकता ह्या भाशेन आहा आयचें वेदर. आतां ऑफिसां पावन आतां वॉकिंग करता आनी मागीर सांजे मागीर तुमकां घार वचोन हांव मेळटा आनी मागीर थिंगा एंड करता. आनी कितें सांगपाचें कांय ना सदां भाशेनूय डेली रुटीन. सो गायज स्टे ट्यून. मागीर घार वचोन तुमकां मेळटा. ओके, सो गायज हेंचो आतां हांव घार पावलें. ओके, सकाळसान वयर येयलें आतां कोत्ता न्हांव वयता. ओके, न्हांवन येता आनी मागीर कितें रांदीत तें तुमकां दाखयता. ओके, आयज अशें आहा चोय काळोख जावपा येयलें न्ही चोय भायल्यान काळोख. ओके गायज स्टे ट्यून. सो गायज हेंचो आतां हांव न्हांवन येयलां. सा टायर्ड जालां कांय करपा जीव ना. हात बी सारको उसळटा तकली उसळटा पूण कितें करया एकलें आहा तो रांदूंकू पडटलें न्ही. तेंचो आतां हेचे कुळीद उकळ्ळे तेजे उदक हांवें दाखयलो न्ही तुमकां कुकरां उकडटना आनी हेचो हे कुळीद आतां ही कुळडां हांव भाजी कोत्ता. तेजे पासून आतां हेचो पियाव घातला एक टमाट घातला आलं लसूण दवरला आनी बाकी मसाले हांव तुमकां दाखयता कितें कितें घात ते. हांवें गेलते सुमणाकूय दाखयलो गायज. आतां हे तें पॅकेट हाडलोलें न्ही गोंयसान त्यात काबार करूंक जाय म्हूण हांव तेंकां काबार कोत्ता कोण ते दवरून कित्याक फायदा न्ही चड दीस म्हणून ते आतां हें गेल सुमणां आतां हितू पियाव घाता होण्णाकूय. ओके, गेल ते सुमणां एक पाट केलें आनी हे सुमणां जालें धाकटुलें पॅकेट हाडलो तें भागीदारीसान हाडलां हांवें गोंयान. सो गायज स्टे ट्यून. आनी भाकरी कोत्ता मागीर पयलीं भाजी कोत्ता. ह्या भाशेन उसळट न्हू तें अशें करून हांव कुशीत रावता. सो गायज आतां तितून मसालो घाता जिंजर गार्लीक पेस्टूय घाता आनी हो दुसरो मसालो घाता इल्लोसो हिंगूय घाता. हिंग घातल्यानी गायज पोटा बरें आसता. इल्लेशें न्ही तेल गरम जावन तो घालपाचें चिमटीभर हिंग कित्याक हे कुळीदूय जाल्यार दाळी भाशेनूय न्हू सारकें हें जाता गॅस जाता पोटाक.
म्हण पोटा कुडकुड जाता अशें करून उसळटा हे भाशेन धाकण लायत मागीर हांव तेका कित्याक नाल्यार सगळें उसळणी सगळें मेळ जाता आनी म्हाका तें लायक भाजी एक सायडीन व्हडना गायत म्हणटरी मागीर हें जाता भाकरी करूंकूय दवरता गायस सो ह्या भाशेन कोण ना आदार जाल्यार वरना जाल्यार देखून कामां सांगीन करूंक पडटा गायस आतां मिरसांगे पीठ घायला एक कुलेर ओयली पीठ घायला अर्दे कुलेरी ना कुलेर न्हू कुलेरी मीठ घाता टेस्टा प्रमाण मीठ घाता आनी इल्लोसो सुक्या धनिया सुक्या सामरान जिरा पावडर घाता पोटा बरें आसता आनी जेवणूय टेस्टी जाता आनी म्हाका हिंगा आगरी कोली मसाला आहा गेलचे पाटी घायला बरें जालोली इल्लोसो टेस्टा घाता हांव आगरी कोली मसाला ओके आगरी कोली मसाला चिकन मटन केलें आनी बरें जाता गायस इल्लोसो खोबरो भाजून न्ही आमी शाकोत करता त्या भाशेन नाल्ल भाजून घायलो न्ही खोबरो जाल्यार आनीकूय बरें जाता ते आतां ह्या भाशेन मसाला आतां रोस्ट आतां कच्चा रोस्ट जाला ह्या भाशेन पटपट उसळट न्हू तें म्हाका बरें लागना म्हणून हांव त्या कुशीत रावता रांदतना देखून मुगे वेट वायप आहा न्हू तेणें चोय ह्या भाशेन आतां मसालो व्हडना हांवें ड्राय मसाला घायलोलो आनी पावडर सगळो तो आतां हांवें भाजीला आतां हितून टोमाट घात गायस ओके ट्रायपोड ना जायना न्ही हिंगा थिंगा अशें जाता वयर सकयल जाता सो हें आतां हें टोमाट घाता सा गोळ्यात गायस पूण कितें करूं जाता तोपल्याकूय कितें जाता काल पडलें धरून सो गायज हेंचो न्ही आतां हें टोमाट घायली हें टोमाट बरें मॅश जावपा जाय बरें भाजूं जाय तितूंकू खण्णाकू हें उरोवं नाका जीत उरोवं नाका जीत म्हळ्यार अशें करून कुडकी जावपा नाका मॅश जावपा जाय ह्या मसाल्यान ओके गायज तर अशें करून आतां ताका बंद करून दवरता हांव चिंतालें उत्तपा कोत्ता म्हूण आतां आनी हाल्यांकूय जेवणां पूण उत्तपा न्ही आसूं हे कुळीद उकडलो आहाय म्हूण हांवें म्हणलें चल कुळीद उकोवन येवपा जाता एक दीस केन्ना अशें करून खंय वयता जाल्यार पावना रांदपा पावनाय न्हू तेदोन बीन ओके एक दीस पयलीं रांदून दवरलें पूण डेली सकाळचें पयचें बन्नी हेल्था घाता हितूंकू उकोवन दवरल्याय ते सगळे हेचे अशें करून सगळे बॉयल करून दवरलो आहाय न्हू ते कुळदान घाता जालें आनी एक सायडीन आतां भाकरी करून दवरतलें आनी ते सायडीन गॅसीर शिफ्ट करता गायज ओके तुमकां केश लागत मुगे रांदपाक हे स्टायलू आनी व्लॉग मसाले बी बरो लागत जाल्यार कमेंट कराय गायज प्लीज कमेंट कराय न्हू कमेंटू कोन्न नाय हांव न्हू कितें जालें तें मुगे हेका चॅनला ह्या भाशेन कुळीद भाजी आनी इल्लेशें उदक घात गायज कित्याक जाण तूं उदक तें मातशें मसालो बरो तितून हें जावपा जाय न्हू सुकी ती भाजी पूण कुळीद बरें त्या मसाल्यान हें जावपा जाय न्हू ह्या भाशेन मुरोंक जाय मसालो बरो वसोंक जाय तितून भितर जाल्यार तें बरें जाता टेस्टी आतां मीठ थोडेशें चाखून चोयता आनी इल्लें मिठा घाता चड नाका नाल्यार हार जातलें आयज तोंडा टेस्टूय ना एक आयज राती हांवें एक प्रोसीन घेवन न्हिदोता कित्याक आंग चड उसळटा गायज जायना मातशें पूण तकली वयर करूंक जायना म्हणजे तें रांदयता जेयता आतां एक सायडीन भाकरी करून दवरता ओके ते कुळडां व्हरपाक येयलो बारीक गॅस करून एकात मातशें शिजयता शिजल्याय तें बरें पूण मसालो वचोंक जाय न्ही तितून भितरी ह्या भाशेन आतां बारीक दमार करपाक पिठूय मोयन दवरता रातीचें करून दवरता सकाळीं जायना 4 वरांचें उठोन हें सगळीं करपाक जाय म्हणून रातची करून दवरता व्लॉग केश लागताय कमेंटान सांगाय कमेंट कराय लायक कराय शेअर कराय कमेंट सब्सक्राइब कराय गायज मेन मुट्टे सब्सक्राइब कराय मुगे चॅनला गायज हे भाशेन कुळडां भाजी
हांव नको तुमी गोंय कोत्ताय जाल्यार महाराष्ट्रान लोक ते पिटी म्हणटाय भाजून तेच पावडर करून शिता बारबो जेवपाक कोडी अशी कोत्ताय ती पिटी. सो ह्या वाटेच्यान हांव चपाती पिठूय मळटा. फाल्यां टिफिना चपाती 2 फुलका आनी 1 हेका ब्रेकफास्ट, 2 लंच आनी 1 ब्रेकफास्ट. फ्रिजीन दवरता. डेली मळटा डेली रातची मळटा. आयज रातीको मळले सकाळी केली भाकरी अशें करून मगे जेवण. उसळटा न्हू जेवण रांदतना म्हूण कुशीत रावपा पडटा. आनी सुमना एक पाट सगळी काण दिता. आतां खबर ना हाली दुच्या पावता जाल्यार सोमार मंगळार नाल्यार बुधवारा दिता. कित्याक सगळी काम एक पावटीन जायना न्हू. सुमन बरी म्हूण एक दीस एक काम पावस गरम तळना. गायज म्हणजे भाकरीनी फुलोव लागोली बरी करून अशें करून फुलोवली न्ही जाल्यार म्हणटा भाकरी शिजोवली कळ्ळें न्हू. हे भाशेन आतां हेचे म्हणजे हेय बरें करून जालें. थोडेशें कोथमीर घात कातून न्हू. कोथमीर बेशी घालून जितेली कातून दिता. अंडोर कोथमीर घालून इसोत ना आनी सुकोन वयता. केसो फायदो न्ही गायज. कोथमीर हाडटा सुकयता आनी उडयता भायर. जायना सगलें कामां जायन टायर्ड जाता न्हू. कितें करूं कितें नाक दिसता. शॉर्टकट मारून दिसत सगलें म्हणून तें सगलें सुकोन वयता. हाडटा सगलें एक करून गेल्यार दुसरी जाता. सो आतां हांवें कोथमीर घायल्या हितून. कुळडा भाजयेक कोथमीर घायन आतां मिक्स केली. आयज भाकरी जळली गायज जळली ती.